अयोध्याचे दर्शन घेऊन आज आम्ही परतीचो प्रवास करता आणि परतीचो प्रवास करता असताना यात्रेत जे भाविक आमकां मेळ्ळे तांच्यो प्रतिक्रिया आमी जाणून घेतात। हांव संदीप सिनारी, मेडन मिडिया खातीर। देसाई आणि म्हगेली ही मिसेस गीता, आम्ही दोगां ह्या स्किमी बद्दल कसलेच काय आमकां हांव येना। आमी सगळी सोय व्यवस्थित जाली। आमकां प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर साहेबान आमकां आनी आमगे सुभाष भवन आमच्या ह्या स्किमीचो लाभ घेवपाक मेळ्ळो। आमकां अत्यंत आमी तांचे आभारी आनी आमी खूश जाले। हांव कमलाकर कळंगुटकर सावड्डेच्यान आमकां समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय आणि तशेंच मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हेणे आमची यात्रा बद्दल आमी खूब काळजी घेतली उरताली। तेज्या इच्छे प्रमाणे आमी अयोध्या पासून देवाचे दर्शन घेवन आमी परतले। म्हजें नांव निशिगंधा गणेश गांवकर, नारगळी पालयेवाडा आमी रावता। आतां आमी ट्रेनीन अयोध्याक गेली। खूब बरें दिसलें आमकां, दर्शन बरें मेळ्ळें आनी खूब आमी भोंवली सगळीं देवळां। मातशें सगळीं देवळां भोंवून शॉपिंग करून आमी परत येयलीं। म्हजें नांव प्रकाश परब आनी म्हजी मिसेस शुभदा परब। आमी दोगांय जाणां कोठंबी गांवांतल्यान येयला। हो गांव सीएमाचो गांव आनी सीएम आमचो सामको आमच्या गांवांत सामको सदांच कार्यरत आसता आनी त्याच्यामुळेच आमकां ही देवदर्शन यात्राचें भाग्य लाभलेलें आसा। नमस्कार, हांव चंद्रकांत गांव साप्री कॉन्स्टिट्युशन आसलो आसा। मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा हांच्या अंतर्गत आज आमी गोवा टू अयोध्या प्रवास करता। खरोखरच पयली हांव आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांकां हांव धन्यवाद म्हणटा, कारण तांच्यांनी हो आमकां आयज सगळे जाणट्या लोकांक टूर दिल्लो आसा। आज हांव अयोध्येक पावलो तेन्ना हांवें श्री राम प्रभूचें दर्शन घेतलें। अयोध्ये नगरी म्हाका अशें पळोवन अशें दिसलें की एकदम हांव खंयचे तरी स्वर्गभुमीन पावले अशें म्हाका दिसलें। तें पळोवन हांव एकदम भारावून गेलो। जशें आमी पुस्तकांनी वाचलेलें आसलें की रामायणा बद्दल, सरयू नदी बद्दल, हनुमानगडा बद्दल, प्रत्यक्षान जे हांव सरयू नदीचेर गेलो तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की आयज हांव खंय तरी आसा, वेगळे जगान पावले अशें म्हाका दिसलें। कारण आमी पुस्तकान वाचलें आनी हांगासर प्रत्यक्षान वेगळे आसा। जशें हनुमानगडी कितलेशे लोक सगळे पळोवन एक दर्शन करून आमचें नेत्र एकदम भारावून गेले म्हाजे। आनी म्हाका इतकें जिवाक बरें दिसलें की खंय तरी हांव एक स्वर्ग लोकांत आसा अशें दिसलें म्हाका। आनी आज खरें हांव धन्य जालो आनी म्हाज्या बरोबर आसलेले सगळे जाण एक धन्य जाले अशें म्हाका तरी दिसता। धन्यवाद। मंथन ट्रीप केल्या न्हू हेची ती गोड गरिबा खातीर खूब बरी आसा। कित्याक सांगपा आमच्या सारकी गरीब लोक अशी थंय पावची ना केन्ना आसली अयोध्या। हांवें केन्ना स्वप्नान सुद्दां चिंतूंक नासलें हांव अयोध्येक पावतलें म्हणून। पूण म्हाजें चेडूं सकाळी फुडें म्हाका फोन केलो आनी म्हणपाक लागलें, मम्मा अयोध्येक ट्रीप केल्या म्हणून तूं वयता? हांवें फाटलें फुडलें न चिंतता हांव वयता म्हणून सांगलें, फुडलें फुडें म्हणून सांगलें। आनी म्हाज्या चेडवान म्हाका सांगलें तूं वयता जाल्यार हांव हें करता, ऑनलायन बूक करता म्हणून सांगलें। हांवें सांगलें कर म्हणून सांगलें। तशें मागीर हांवें म्हाज्या शेजाऱ्यांक विचारलें तुमी येता काय म्हणून। ना, शेजाऱ्यांक विचारनासतना पयलीं हांवें नांव दिलें तेंचें आनी मागीर तांकां विचारलें। पूण ती सुद्दां रेडी जाली, भाभी तूं बरें केलें म्हणूंक लागली, आमी या म्हणूंक लागली। नेत्रावली सांगे नेत्रावली से आई हूँ। मैं मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सर आणि सुभाष फळदेसाई सर बहुत धन्यवाद आभार मानती हूँ, क्योंकि इतना सुविधा किधर भी नहीं मिलता। इतना अच्छा खाना पीना भोजन, इतना सुविधा किधर भी नहीं मिलता। हमें सबको बहुत अच्छा लगा, बहुत सुविधा मिला। टाइम वो भी टाइम पर मिला हमें, कि कभी भी कुछ भी कम नहीं हुआ। इसलिए बहुत आभार मानती हूँ। नमस्कार, हांव सुरेखा गांव, हांव नावेलीसून येयलां। ही यात्रा मुख्यमंत्र्यांनी केले त्याबद्दल ताका पयलीं धन्यवाद। कारण ही यात्रा अयोध्या मडगांव ती अयोध्या मेरेन जातली आनी हांव पयलीं एकटेच येवपाक भायर सरलें, तर चेड्यान आमच्या बापायकूय फोर्सान धाडलो। तो आतां सद्या दुसऱ्या
आसा गोंयच्यान हांव दुसऱ्या गोंयच्यान आहा म्हटल्यार सुद्दां म्हाका 1 मिनीट सुद्दां तो थंय आसा हें भासोंक ना कारण हांगासर हे लोक आहा ते सगळे आमी मेळून मिसळून एकी कडेन भाव भयणा कशी आमी हांव वारीचे मनीस आहा तेन्ना वारीक कशी रावता ते पद्दतीन हांगा आमी रावली सगळो तसो देवाचो जय जयकार करीत गेली तसोच जय जयकार येयलो. रामकृष्ण हरी. माझे नाव अनिल केरकर आणि हांव चोडणेचो गांवांत पण रावता करमळे नवे घर बांदला थंयसर आमी रावतात. पूण अशी एक लिंक म्हाका कोणें म्हाज्या एका फ्रेंडान धाडली आनी त्या लिंका प्रमाणे हांवें तें एप्लाय केलें आनी तें एप्लाय करून म्हाजें रोखडेंच कन्फर्मेशन आयलें. म्हाका कांयच खबर नासलें बाबा हें कितें आनी कशी स्कीम आसा अशें म्हणून. पूण म्हाका अशें कळ्ळें की मागीर फुडें एक दिसान मागीर 2 दिसांनी मागीर मिनिस्टराच्या एमएलएच्या ऑफिसान जेन्ना हांव गेलो तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें की बाबा ही स्कीम अशी अशी आसा म्हणून. त्या स्किमीन अशें आहा की 50 ते 70 ह्या वर्साच्या पिरायेचे जे लोक आसा तांच्यांनीच ह्या स्किमाचो फायदो घेवप. येवन रामलल्लाचें दर्शन घेवन धन्य जाल्लें आसा. अक्षरशः न्हू अशे आनंदाचे अश्रू गळ्ळले आसा कित्याक हे आमी भुमीन कशी पावली आनी कोणा खातीर पावली हे सगळे न्हू विचार येवन सारके एकदम अश्रू ढळढळ भायर सरले आनंदाचे अश्रू येयल्ले आसा आनी धन्य जाले खरेंच आमी ती हांव आनी म्हजो इश्ट येयल्लो आसा रामलल्लाचें दर्शन घेवन मागीर आमी शरयू नदीचेर वचोन दीपदान केल्लें आसा. तेच्या नंतर आमी हनुमानगडीचेर वचोन थंयसर देवाचें दर्शन घेतलें आनी आयज आमकां हांगासर आयज हो 4थो दीस आसा. ट्रेनीन आमी जर्नी करता मडगांव टू अयोध्या आनी अयोध्येसून आमी परत आतां मडगांव वयता. तेन्ना आमच्या हांगासर कितली काळजी घेतलेली आसा. आमचे बरोबर डॉक्टर आसा आनी जे आमी नॉर्थ टू सावथ म्हणटा ते गोंयांतले सगळे जाण मेळ्ळेले आसात अशे एकवटान मेळ्ळेले आसा की कोण कोणाचो आनी कितें न्हू म्हणजे इतके आमी मिक्सअप जाल्ली आसा कांयच कळना. इतके मजेन गेल्या भजनान अभंगान सगळ्यान न्हू हरिपाठान मग्न जाल्ली आसा. घरा कडलो सामको असो उगडास सुद्दां येना इतकी मग्न जाल्ली आसा. जेवणा खाणाची आमची वेवस्था इतकी बरी केल्ली आसा. हांव शोभा गाड बिचोलेंच्यान येयला. हांव ही खरेंच मुख्यमंत्र्यान एक आमची योजना केल्या पळय आनी ती फळदेसायन खरीच ही बरी आमच्या करू. माझे नाव सुमन राय. हांव लांबगाव रावता. लांबगावसून येयले बिचोली लांबगावसून आनी आमी अयोध्ये देवदर्शन तुराक येयली मुख्यमंत्र्याच्या आनी आमकां अशें बरें दिसलें. बोलो श्री प्रभू रामचंद्र की जय.